भारत जेन्ना स्वतंत्र जाल्लो तेन्ना गोंय मुक्त जावंक नासले, मात गोंय मुक्त जाल्या उपरांत भारताचे संविधान गोंयकाराच्या माथ्यार हाडून मारले हे काँग्रेसीचे दक्षिण गोंयचे उमेदवार कॅप्टन विरयतोचे विधान सध्या गाजता. ताच्या या विधानाचो भाजपान निषेध केला. तसेच वेचणूक आयोगा कडेन विरयतो आड कागाळूय नोंद केला. दुसरे वटेन विरयतो जे उलयलो ते सारखे, तातूंत कांय चूक ना. भाजप ताच्या विधानाचो अर्थाचो अनर्थ करता अशें काँग्रेसीचे म्हणणे. भारताचे संविधान गोंयकारांच्या माथ्यार हाडून मारला अशें विधान काँग्रेसीचो दक्षिण गोंयचो उमेदवार कॅप्टन विरयतो फर्नांडीस हाणें केल्ले. या विधानाच्या फाटभुंयेर सध्या गोंयचे राजकारण तापला. भाजपान कॅप्टन विरयतो फर्नांडीस हांच्या आड वेचणूक आयोगा कडेन कागाळ नोंद केला. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें विरयतोचे विधान म्हणल्यार गोंयकारांचे आनी सुटके जुजाऱ्यांचो अपमान अशें म्हणला. कॅप्टनान जाहीर माफी मागची अशें विधान मुख्यमंत्री दोतोर सावंत हाणें केला. लोकसभा वेचणुकेच्या फाटभुंयेर गोंयांत 16 उमेदवार हे फावट रिंगणांत देंवल्यात. हातूंत उत्तर गोंया सावन 8 उमेदवार जाल्यार दक्षिण गोंया सावन 8 उमेदवारांचो आस्पाव आसा. 22 एप्रील हो उमेदवारी अर्ज फाटीं घेवपाचो निमणो दीस आशिल्लो. इतले मजगतीं 2019 वर्सा लोकसभा वेचणुके खातीर 12 जाण वेचणुकेक उबे राविल्ले. अंदू हो आंकडो 16 पावला. 7 मेयाक लोकसभा वेचणूक. गोंयच्या दोनूय खासदार पदा खातीर अंदू 16 उमेदवार. भाजप काँग्रेस RGP सयत अपक्ष उमेदवारांची हाजेरी. उत्तर गोंयांतल्यान 8 जाल्यार दक्षिण गोंयांतल्यान 8 उमेदवार ह्या फावट गोंय लोकसभा वेचणुकेच्या रिंगणांत देंवतात. 22 एप्रील हो अर्ज फाटीं घेवपाचो निमणो दीस आशिल्लो, मात कोणेच अर्ज फाटीं घेवंक नाशिल्ल्यान आतां गोंयच्या 2 खासदार पदा खातीर 16 उमेदवार वेचणूक लढयतात. मोल्या अभयारण्यात येवपी माटोजे वाठारांतल्या रानांतले सायल्यांचे लाकूड कापून दवरिल्ले अवस्थेंत रानां अधिकाऱ्याक मेळ्ळे. ह्या प्रकरणांत रान कर्मचाऱ्यांनी दुबावीत म्हूण फिलोमेना ह्या मनशाक ताच्या दुचाकी सयत ताब्यांत घेतला. जप्त केल्ल्या सायलाच्या लाकडांचे मोल 1 ते 1.5 लाख रुपया आसा. हालीं तेंपार गोंयांत झाडांची तस्करी करपाचें प्रमाण वाडलां. मोल्या अभयारण्यांत येवपी माटोजे वाठारांतल्या रानांत व्हडा प्रमाणांत सायल्याचे झाड चोऱ्यांनी कापून ते साठोवन दवरिल्ले. रानांत भोंवणे वेळार राना खात्याच्या कर्मचाऱ्यांनी ते पळयले. इतल्या मोठ्या प्रमाणांत कोणे झाडां कापून दवरल्या काय म्हूण तांकां प्रश्न पडल्या उपरांत ताणें ह्या कापिल्ल्या झाडांचेर नदर दवरली. जेन्ना दुबावीत आरोपी फिलोमेना झाडां कापून दवरिल्ल्या सुवातेर आपलो तेन्ना खात्याच्या रान कर्मचाऱ्यांनी ताका रंगे हात धरून दुचाकी सयत ताब्यांत घेतलो. उदरगतीच्या नावान शिवोले ओशेल वाठारांतलो नैसर्गीक झरो नष्ट करपाच्या मार्गार आसा असो आरोप थळाव्या लोकांनी सरकाराचेर केला. ह्या वाठारांत नवो प्रकल्प उबारपाचें काम सुरू आसा आनी ह्या प्रकल्पाक लागून झरो दुशीत जावपाची शक्यताय आसा. ताका लागून थळाव्या लोकांनी ह्या प्रकल्पाक पुराय विरोध केला. पणजे सिटी स्मार्ट जावपाचे वाटेर आसा, मात आडवेळा पडिल्ल्या पावसान पणजेचे रस्ते पुराय उदकान गेले. ही बाबत परिस्थिती पणजेचेर कित्याक आयली आनी हाका जबाबदार कोण हाजेर पणजेची आदली नगरसेविका तशेंच जाणकार पॅट्रिशियो पिंटो हिणे आपली प्रतिक्रिया दिल्या. स्मार्ट सिटीचो नियाळ घेवपी गोमंतकाचे खासा कार्यावळींत ती उलयताली.
शांतीनगर न्यूवाडे वास्को वाठारांत रेल्वे दुपेटीकरणाचें काम चालू आसतना घर कोसळ्ळें. कांय दीस पयलीं ह्या घरांक वेऱ्यो गेल्ल्यो, ताका लागून घरांत कोण रावनाशिल्लो. देखून सुदैवान कोणाक जिवीतहानी जावंक ना, मात कोसळिल्ल्या घरा फाटल्यान आनीक दोन घरांक ह्या रेल्वे दुपेटीकरणाच्या कामाक लागून वेऱ्यो गेल्यात. ताका धोको निर्माण जाला, देखून कामां करतना सांबाळून करची म्हूण थळाव्यांची मागणी. मंगळारा उत्तर गोंयचे लोकसभा काँग्रेस उमेदवार रमाकांत खलप हाणे पणजेन प्रचार सुरू केलो. 40 ते 50 हजार मतांची आघाडी मेळटली आनी दक्षिण आनी उत्तर गोंयांत काँग्रेस सरकारूच लोकसभा वेंचणूक जिखतले अशें ताणें प्रचारा वेळार उलोवप केलें. भाजप सरकाराचो हेतू फक्त गोय सोपोवपाचे आसा अशें म्हणीत आमदार कालूस हाणें भाजपाचेर उतरांचे फार पेटयले. काँग्रेसी कडेन लोकांचे प्रश्न सुटावे करपाची ताक आसा अशें हळदणचो आमदार कालूस फरेरा हाणें सांगले. तशेंच आयुष हॉस्पिटला वेळार आयुर्वेदीक वखदांच्या नांवांत वेगवेगळे घोटाळे जाल्या असोय आरोप काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकार हाणें उत्तर गोंयचे लोकसभा उमेदवार श्रीपाद नायक हांचेर केला. वाळपय पोलीस प्रशिक्षण केंद्रांत 49 तुकडेंतल्या 75 पोलीस शिप्यांचो दिक्षांत सुवाळो जालो. ह्या वेळार पोलीस महासंचालकान तांकां संबोधीत केले. देशाची सेवा करपाक तशेंच समाजांत काम करतना जबाबदारीन काम करचें अशें आवाहन ताणें नव्या प्रशिक्षीत पोलीस शिपायांक केलां. हनुमान जयंती निमतान पुराय गोंयांत भाविकांनी हनुमान जल्म सुवाळो व्हडा उमेदीन मनयलो. सकाळच्यान मारुतीच्या देवळांनी पाळणे आनी हेर धार्मीक विधी सयत भाविकांनी मारुती रायाची पुजा केली. पळयात हनुमान जयंतीची खिणचित्रां.
काँग्रेस फकत गोयांतल्यानूच न्ही जाल्यार पुराय भारतांतल्यान भारतीय संविधान नाकारपाक सोदता अशें विधान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाणें केलां. काँग्रेसीचो दक्षिण गोंयचो उमेदवार विरियेतो फर्नांडीस हाणें भारताचें संविधान गोंयाचेर थापलां अशें विधान सोमारा एका प्रचारा वेळार जाहीर सभे वेळार केल्लें. ह्या विधाना वेल्यान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाणें काँग्रेसीचेर संबंधीत आरोप केला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चंपा छत्तीसगडांत लोकसभेच्या प्रचार सभे वेळार उलयताले. सोमारा प्रचारा वेळार केल्ल्या भाषणांतली भाजपान कांय उतरां फिरोवन वादाचो विशय तयार केला. हांवें सदांच भारताच्या संविधानाचो आदर केला. हांवें कितें वादग्रस्त विधान केलां ताचेर भौशीक चर्चा करपाक हांव तयार आसा म्हूण कॅप्टन विर्याटोन मुख्यमंत्र्याक आव्हान केलां. सोमारा प्रचार करताना आपणें केल्ल्या विधानाचो प्रधानमंत्र्यान आपणाक जाय तसो अर्थ लायला आनी छत्तीसगडांतले सभेन ताचो उल्लेख केला. गोंयांत आशिल्ली बेरोजगारी कोळशाचें हब करपाक चालू आशिल्ल्या षडयंत्राचेर तशेंच काँग्रेसीच्या 8 जाणांच्या अपात्रतायेचेर कित्याक उलयना म्हूण कॅप्टन विर्याटोचो प्रधानमंत्र्याक प्रश्न. पुराय देशांतले मेळून भाजपाचे 18 कोटी कार्यकर्ते आसात तांकां प्रधानमंत्र्यान सैन्यात भरती जावपाक प्रोत्साहीत करचे म्हूण कॅप्टन विर्याटोचे प्रधानमंत्र्याक आव्हान. दोन हजार 11 वर्सा 25,000 कोटींचो खण घोटाळो गोंयांत जाला अशें पत्र श्रीपाद नायकान राष्ट्रपतींक बरयल्लें. तेन्ना ह्या घोटाळ्यांत दिगंबर कामत, सुभाष शिरोडकर तशेंच विश्वजीत राणेंचो आस्पाव आशिल्लो आनी त्या वेळार ते काँग्रेसींत आशिल्ले आनी आतां भाजपांत आसात अशें विधान आरजेचो मनोज परबान केला. मात आरजीन केल्ले आरोप हे साप्प चुकीचे. शाह कमिशनाच्या रिपोर्टांत म्हजें नांव आसा तरूच विरोधी पक्षान उलोवचें अशी सणसणीत जाप दिगंबर कामतीन ह्या वेळार दिली. डेंग्यूचे दुयेंस नियंत्रणांत आयले आसतनाच दिवचल शारांत आतां डेंग्यूचो नवीन दुयेंती सापडला. डेंग्यूचो दुयेंती सापडिल्ल्यान भलायकी केंद्र अलर्ट जाल्लें आसा. लोकां मदीं भंय पातळ्ळा. दिवचले दिमाकूळ घातिल्ल्या डेंग्यूची साथ नियंत्रणांत आयिल्ली अशें म्हणीत आसतनाच मंगळारा दिवचले नवो डेंग्यूचो दुयेंती सापडलो. दिवचलच्या सामाजीक भलायकी केंद्रान ही माहिती खरी आशिल्ल्याचें स्पश्ट केला. वाठारांत डेंग्यूचो नवो दुयेंती सापडिल्ल्यान लोकां मदीं भंय पातळ्ळा. आनीक हे डेंग्यूचे दुयेंती वाडचे न्हय म्हूण भलायकी खातें सतर्क जालां.
उत्तर गोय मतदारसंघात जावपी लोकसभा वेंचणुके खातीर निरीक्षक नेमल्यात. लोकांनी सकयल दिल्ले फोन क्रमांक आनी ईमेलांचेर तांचे कडेन संपर्क करचो. नेहा जैन IAS 9511604851 generalobserver.gova.gmail.com सोमार ते शेनवार सकाळी 11 ते 12:30 तळ कॉन्फरन्स हॉल 3rd मजलो GTDC पाटो पणजी. पोलीस निरीक्षक सरगुण शुक्ला IPS 9511614479 सोमारा मंगळार आणि शेनवार सकाळी 11 ते 12 कॉन्फरन्स सभाघर 3rd मजलो GTDC पाटो पणजी. उत्तर गोय जिल्हाधिकारी आणि रिटर्निंग अधिकारी कार्यालयान ही माहिती दिल्या. फाटल्या 16 महिन्यांत गोंयांत 410 पुस्तकां प्रकाशीत जाल्यात. तातूंतली 154 कोंकणीन, 152 मराठीन जाल्यार 104 पुस्तकां इंग्लीश भाशेंत आसात. राष्ट्रभासा हिंदीतय 7 पुस्तकां गोंयांतल्यान प्रकाशीत जाल्यात. पूण ह्या वर्सा पोर्तुगीज भाशेंत मात एकूय पुस्तक प्रकाशीत जावंक ना. 152 कोंकणी पुस्तकांतलीं 7 पुस्तकां रोमी लिपी भितर आसात. आयज जागतीक पुस्तक दिसा निमतान फाटल्या 16 महिन्यांत गोंयांत प्रकाशीत जाल्ल्या पुस्तकांचें प्रदर्शन फाट्या वेल्या सेंट्रल लायब्ररीन भरलां. हें प्रदर्शन 28 एप्रील पर्यंत चालू आसतलें. ह्या 410 पुस्तकां भितर सगळ्यांत चड पुस्तकां लघुकथा ह्या साहित्य प्रकाराचीं आसात. हातूंत कोंकणी 33, मराठी 28 आनी इंग्लीश 10 पुस्तकांत आसा. ताचे फाटल्यान येतात कवितांचे झेले. कोंकणीन 24, मराठीन 27 आनी इंग्लिशीन 10 कविता झेले उजवाड आयल्यात. कोंकणी मराठी नाटकांची पुस्तकांय बऱ्या प्रमाणाचेर फाटल्या वर्सा उजवाडाक आयल्यात. म्हापसा बस स्टँडा कुशीक वारंवार वाडपी झोपडपट्ट्यो हटोवपाचो निर्णय म्हापशा पालिकेन घेतलो. फाटल्या नगराध्यक्षान लेगीत म्हापसा वाडपी ह्यो झोपडपट्ट्यो काडून उडयल्ल्यो. मात आतां परतून ह्यो झोपडपट्ट्यो म्हापशान दिसपाक लागला. म्हापशा पालिकेन आतां ह्यो झोपडपट्ट्यो हटोवपाचो निर्णय घेतला. मात सहानुभूती खातीर झोपडपट्टींतल्या बेगल लोकांक पुनर्वसन करपाक NGO वा पुलिसांनी सहकार्य करचें अशें नगराध्यक्ष नूतन बिचोलकार हिणें मागलां. पोरण्या पाटोपुला कडेन मांडवी न्हंयत उफेल्ले अवस्थेंत एका अनवळख्या दादल्याची कूड सापडली. पुलीस घडणूक थळार दाखल जावन चौकशी केली. हो दादलो कोयर एकठांय करपाचें काम करता. ह्या कुडीची आजून मेरेन वळख पटोवंक ना. सध्या पुलिसांनी चौकशी करून कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर GMC धाडल्या. फुडलो तपास सुरू आसा. मलेशियांत 2 लष्करी हॅलिकॉप्टरां हवेंत आसतना एकामेकाक कापटिल्ल्यान 10 जाणांक मरण आयले. हे घडणुकेचो व्हिडिओ व्हायरल जाला. मलेशियांत रॉयल मलेशियन नेव्हीची वर्सुकी कार्यावळ आशिल्ली. हे कार्यावळी खातीर लष्करी तालीम सुरू आशिल्ली. तालमे वेळार ही घडणूक घडली. उडपी 2 लष्करी हॅलिकॉप्टरांच्या धपक्यान 10 जाणांक मरण आयले. ही घडणूक मंगळारा सकाळी 9:30 मजगती मलेशियाच्या लुमुट नौदळ तळार घडली. मलेशियाच्या नौदळान हे विशीं एका निवेदनान सांगले. रॉयल मलेशियन नेव्हीचे परेडी मजगती ही घडणूक घडली. हे घडणुकेची चौकशी जातली. हे खातीर समिती स्थापन करतले.
काजू गोयचे फळ या विषयाचेर कोकणी आणि इंग्लिश कविता सर्त आयोजित केल्या. आयोजकांनी वेचून काढिल्ल्यो कविता स्वतः कवींक काजू क्रिएस्टा पहिली जावपी कार्यावळींत सादर करपाक मेळटल्यो. उपरांत जावपी काजू फेस्ट सिझन 2 जैतिवंत कवी जाहीर करतले. काजू फेस्टा पहिली कार्यावळ 30 एप्रिलाक जातली. दोनूय गटांनी 3-3 जैतिवंत वेचून काढटले. तांकां पयले 25,000 रुपया, दुसरे 20,000 रुपया तर तिसरे 15,000 रुपया इनाम दितले. 27 एप्रील निमणी तारीख आसा. चड म्हायती खातीर सोशल मिडिया लिंक पळोवचे वा 9765111604 ह्या क्रमांकाचेर फोन करचो अशें आयोजकांनी कळीत केला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 27 एप्रिलाक गोंयांत येवपाचे आसा. ह्या फाटभुंयेर भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हांणी बिट्स पिलानी कडेन आशिल्ल्या मेकळ्या सुवातीची पळोवणी केली. 27 एप्रिलाक प्रधानमंत्र्यांची गोंयांत बसका जातली. पे पार्किंगेक आमचो विरोध ना, पूण पे पार्किंग नेमा प्रमाणूच घेवपाक जाय. म्हापशे पालिकेन पे पार्किंगेचे पयशे वाढयल्यात. दुचाकीक 2 वरांक 24 रुपया जाल्यार कारीक 2 वरांक 60 रुपया गेल्यात. हे विशीं गोवा कॅना कडेन एकल्यान कागाळ केली. हे फाटभुंयेर गोवा कॅनान महापालिका प्रशासना कडेन कांय मुद्दे उपस्थित केल्यात. खनिज येरादारी करपी गोंयांत कितले रूट आसता, हे रूट गांवांतल्यान वता काय कितें, गोंय प्रदुशण मंडळाची अशा रुटांक परवानगी आसा काय ना, खनिजाची येरादारी केन्ना खंयच्या वेळार जातली हाचो सविस्तर तपशील दिवपी अहवाल येता त्या 2 सप्तकां भितर सरकारान मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठाक दिवचो असो आदेश न्यायालयान सोमारा दिला. हे विशींची फुडली सुनावणी 6 मेक जातली. पावसाळ्यांतली साथीची दुयेंसां नियंत्रणांत हाडपा खातीर कितें उपाय येवजण करूं येता हाचेर फोंडेचो उपजिल्लोधिकारी रोहन कासकार हांणी संबंधीत खात्याच्या अधिकाऱ्यां वांगडा म्हत्वाची बसका घेतली. ज्या ज्या वाठारांत उदक तुंबून जळारां पोसूं येता त्या वाठार नितळ करतले, तशेंच लोकां मदीं जागृताय निर्माण करतले अशें फोंडेचो उपजिल्लोधिकारी रोहन कासकार हांणी बसके वेळार सांगलें.